म्हजें नांव दामोदर शिरोडकर, नगराध्यक्ष मडगांव नगरपालिका मडगांव। एक अत्यंत गोंयच्या कलाकारा खातीर बरो संदी आयिल्ले कडेन आसा। जानेवारीच्या 17 तारखेक नमो दामोदरा हो घुमट आरतीचो ग्रूप, ह्या ग्रुपांतले सगळे भुरगे, इंजिनियरींग करणारे भुरगे गोवा स्वराधीश ही सिंगींग कॉम्पिटिशनची स्पर्धा आयोजीत करता। अत्यंत महत्वाची स्पर्धा म्हाका जाल्यार दिसली, म्हणून आमी संपूर्ण पाठिंबा ह्या संस्थेक दिल्ले कडेन आसा। ही संस्था 3 कॅटेगरीन ताणें आयोजीत केल्ले कडेन आसा। सिनियर कॅटेगरी मेल आनी सिनियर कॅटेगरी फिमेल, तशेंच ज्युनियर कॅटेगरी मेल आनी फिमेल, अशा 3 कॅटेगरीन ही स्पर्धा आयोजीत केल्ले कडेन आसा। तातूंत भितर तांणी कालच्यान तांची एंट्री कॉमेस जाल्ले कडेन आसा। ही एंट्री 17 तारखेक तांची सांजवेळा 5 पर्यंत ओपन आसा। जाणे कोणे कलाकारांक भाग घेवपाक हांव त्या सगळ्या गोंयच्या गोंय अशें म्हटलें वता की गोंय ही कलाकारांची खाण। हांव सगळ्या संगीतांतल्या कलाकारांक विनंती करता, जाता तितले बेगीन तुमचे ऑलरेडी तांच्यो 30 के 35 एंट्रीक आयिल्ले कडेन आसा वेगवेगळ्या गोंयच्या भागांतल्यान। तुमचे सगळ्यां कडेन मागता की ह्या स्पर्धेक तुमी प्रामुख्यान भाग घेयात, कारण अत्यंत म्हत्वाची स्पर्धा। तांणी 3 कॅटेगरीन स्पर्धा केली ती केल्याच 21 तारखेक तांणी मडगांव नगरपालिकेच्या हॉलान फर्स्ट ऑडिशन दवरलां। त्या हातूंतल्यान स्क्रुटिनिंग करून तांणी 4 तारखेक मडगांव नगरपालिकेच्या विथ म्युजिशनां भितर सेकंड ऑडिशन दवरल्या आनी तातूंतल्यान ते फायनलिस्ट निवडून करून 3 कॅटेगरीचे फायनलिस्ट काडटले आनी 17 तारखेक मडगांव पावर हावस, आख्या पावर हावस जंक्शना कडेन ही तांचो ग्रँड फायनल जातली। गोंयचे नामनेचे कलाकार थंय येतले, सगळे VIPs येतले। आमचो प्रयत्न हा की हिंदुस्थानांतले वरिश्ठ अशे आर्टिस्ट थंय स्पर्धेक आपोवपाचे। आनीक अत्यंत म्हत्वाचें ह्या स्पर्धेचें अशें हत्य विशेश म्हणल्यार जे 3 कॅटेगरी फायनलिस्ट निवडटले तांचे तिगांचे परफॉर्मन्स टॅली करून हायेस्ट कोणाक मार्क पडले कडेन आसा पळय न्ही, ताका गोवा स्वराधीश हो टायटल तांकां दिल्लो वतलो। तांणी स्पेशल गोवा स्वराधीश टोटल थंय नमो दामोदराचे सगळे ट्रॉफी तयार केल्ले कडेन आसा आनी प्लस कॅश 21,000 रुपया प्रायजूय तांकां दिल्लें वतलें। सो अत्यंत म्हत्वाची कलेच्या क्षेत्रांत, संगीतांतल्या क्षेत्रांत अत्यंत म्हत्वाची स्पर्धा अशें आयज मॉडेल मारगांवाचे कन्व्हेनर श्री योगीराज कामत, आदरणीय गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री सद्याचे PWD दिगंबर कांजेचे सुपुत्र मॉडेल मारगांवाचे, तांणी ह्या संस्थेक आपलो पूर्ण सपोर्ट दिला, तांचें हांव अभिनंदन करता। आमी आख्खे असोसिएशना तर्फे तांच्या ह्या स्पर्धेक सामके फूल तेंको दितात। मडगांव नगरपालिकेच्या वतीन जाय तितलो सपोर्ट तांकां मेळटलो। हांव गोंयच्या कलाकारांक सगळ्यांक विनंती करता, जाता तितल्या बेगीन 17 तारखेक लास्ट तांची एंट्री 5 पर्यंत लास्ट जाता तितले बेगीन तुमी एंट्री घेवन ह्या स्पर्धेचो लाभ घेवचो। देव बरें करूं।